Good morning. आज पयले सुवातेर चिल्ड्रन डेची भुरग्यांक आमचे हॅपी चिल्ड्रन डे. आनी आयज चिल्ड्रन डेक आमकां गोवा पवाडाक फातोर्डाक एक खुशालकायेची आयज आमकां बरें दिसता. आमचे मदें फॉर्मर बीजेपी शक्ती केंद्र प्रमुख वॉर्ड नंबर 4, फॉर्मर बीजेपी ओबीसी सेलाचो स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर, तसोच भंडारी समाजाचो यूथ विंग स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर दत्तप्रसाद मांद्रेकार, आनी तशेंच आमचे मदें फॉर्मर बीजेपी बूथ प्रेसिडेंट ऑफ बूथ नंबर 37 आनी सोशल वर्कर वनिता मडकयकर. ही दोगांयनी आयज आमचे गोवा पवाडाक भितर सरता. ही आमकां फातोर्डाकारांक एक बरी खुशालकायेची खबर. हांव मागता आमचे आमदार आनी आमचे गोवा पवाडाचे प्रेसिडेंट ताणें दोगांक शॉल आनी नाल्ल दिवन तांकां वेलकम करूं. आज बाय वनिता मडकयकर आनी बाब दत्तप्रसाद मांद्रेकाराक आमच्या पक्षान स्वागत करपाक म्हाका चड खोशी भोगता. म्हाका दिसता एक अशे स्वाभिमानी गोंयकार जे बरी कारणां, एक प्रोएक्टीव गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो रोल आयच्या राजकारणान आनी समाजकारणान पळोवन आमच्या पक्षान जे भितर सरतात, हें एक फ्युचर रेडी फातोर्डा करपा खातीर आमकां आदार जातलो. फ्युचर रेडी आमी कोणा खातीर करतात? फातोर्डा फ्युचर रेडी फुडले पिळगे खातीर करतात. आज चिल्ड्रन्स डे. सो चिल्ड्रन ऑफ फातोर्डा will have a better future if we have the type of development that we plan to do. That is work in progress. आमचें काम चालूच आहा. हें काम करतना आमी खंयच्याच धर्माचें आनी खंयच्याच जातीचें डिस्क्रिमिनेशन करनासतना, भेदभाव करनासतना समानतायेन डेव्हलपमेंट करप आनी करतना सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचप हो आमचो धर्म कसो आमी मानला, हें कर्तव्य कशें मानला. आनी हें करतना आमी बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक वचून केन्नाच तांचो कसलोच अत्याचार अन्याय करनासतना, राजकारणान जाता तें जाता पूण इलेक्शन सोंपतकर सगळे फातोर्डेकार हे आमचे भाव आनी भयणी अशें चिंतून आमी डेव्हलपमेंट करपाक पावलां फुडें मारिल्लीं आसा. म्हणून जेन्ना आमी म्हणटात की चल या फुडें म्हणून, तेन्ना सगळे प्रोएक्टीव, पॉझिटीव, फॉरवर्ड थिंकींग गोंयकार जे आसात हांकां आमी उलो मारतात. चड करून जे आपले लेवलाचेर लिडर जे आसात तांणी आमकां जॉयन जावचें. आमी गोंयकारां भितर एकवट असो स्ट्रॉंग करुया. फातोर्डान जो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट मॉडल आमी सुरवात केला, हो एक गोंयांक दिशा दाखोवपी मॉडल. हो गोंयांक दिशा दाखोवपी मॉडल फुडें व्हरपाक सगळ्यांचो आमकां आदार जाय, दामबाबाचो आशिर्वाद जाय आनी सगळ्यांचो आदार, सगळ्यांचो तेंको आमकां मेळटलो. आनी हो मेळपाक हें एक पयलें पावल आसा. हें आतां अशें म्हाका दिसता आनी ताजे खातीर हांव तांचें आज पक्षान स्वागत करता. आनी हांव मागतां की दोगांयनी आपले तुमकां एड्रेस करचें. आमचे पक्षाक ती जॉयन जातात, कित्या खातीर जॉयन जातात हें जनते फुडें कळचें. आनी हांव इतलेंच तांकां सांगूंक सोदतां की तांकां मान आनी सन्मान आमच्या पक्षान बरो आसतलो. ती आमची अशी म्हणून समजून आमी तांकांच न्ही पूण तांच्या वाठाराक, तांच्या फ्रेंडांक,
तांचे सपोर्टरांक फुडें व्हरतले हें हांव सगळे लोकांचे फुडें पब्लिकली ताका उतर दिता. देव बरें करूं. आमी आज गोवा फोर्डाक जॉयन जाले. खूब जाणांनी विचारलें आमकां की तुमी अचानकशे गोवा फोर्डाक जॉयन जाले. पूण आमी पळयतात की फाटलीं 10 वर्सां जेन्नाच्यान विजय बाब हांगसर आमदार म्हणून निवडून येयलो, मदीं मिनिस्टरूय जालो, तेणी डेव्हलपमेंटाक जेन्ना हात दिलो तें डेव्हलपमेंट अशें आसलें की तें तुका थंय वचून परत परत काम करचें पडनासलें. जे रस्ते जावं, आयज गटरां जावं ज्यो आमच्यो फुटपाथ्स जाल्यात सगळ्या वाठारांत ते इक्वली डेव्हलपमेंट जाता. आनी तें डेव्हलपमेंट जें जाता जे रिलीजन, कास्ट हे सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन जाता. अशें डिस्क्रिमिनेशन कोणाचेंच जायना. दुसरें, फाटल्या दिसांनी विजय बाबान एक आमचो गोमंतक भंडारी समाजाचो एक विशय आसलो की कोटा विथीन कोटा जे 27% ओबीसी अंडर कोटा येता. सगळे जे इतर 19 समाज आसा तेंचोय भितर हें आसता, इन्क्लूड आसता भितर. आनी तेतून आमी जेन्ना जनरली कॅल्क्युलेट करता तेन्ना ओबीसी हातूंत भंडारी समाजूच हो व्हडलो समाज आनी 45% ऑफ दी पॉप्युलेशन ऑफ गोवा इज ऑफ भंडारी समाज. आनी जेन्ना कोटा विथीन कोटा आमी डिमांड करता तेन्ना तें कॅल्क्युलेशन जेन्ना 27%चे करता तेन्ना ज्यो 19 जातींचो आस्पाव आसा भितर तातूंतल्यान जर डिवायड केलें जाल्यार तुका हार्डली 1 or 2% मेळटा. आनी हो क्वेश्चन केन्नाच एसंब्लीन रेज जावन नासलो. पूण आतां लास्ट एसंब्लीक विजय बाबाक जावं गोवा फॉरवर्ड पार्टी जातून जय साळगांवकर आसा जावं विनोद पालयेकर आसा तेणी हो विशय मुखार घेतलो आनी खरेंच बरें दिसलें की कोण तरी आमच्या खातीर थंय झगडटा म्हणून. आनी आतां खूब जाण येतले हें करतले तें करतले. गोंयचो CM भंडारी आसलो म्हणून जायना. तेजें एक इंटेंशन आसपाक जाय की आपूण काम करतलो, लोकां खातीर काम करतलो. आनी जेन्ना गोवा फॉरवर्ड पार्टीचें ऑफीस जें आसा मेन हेड ऑफीस तें फातोर्डान आसा, दिल्लीन ऑर बेंगालाक ना तेन्ना हें आमकां खूब सोंपें जाता. हांगसर येवन विजय बाबाक अप्रोच जावं ते आमचे जे क्वेश्चन्स आसा जावं आमचे कन्सर्न्स आसा ते रेज करपाक. म्हणून आमी एक डिसिजन घेतलें, हांवें एक डिसिजन घेतलें की ना आमी आतां विजय बाबा वांगडा रावन कितें तरी हेका एक हातभार लावचो म्हणून. हेंच म्हजें एक ल्हानसो हें आसलो. थँक्यू. आय थिंक म्हणजे आतां म्हाका जे लोक आतां जे पळयतले न्ही ऑनलायन किंवा लायव्ह पळयतले जावं सोशल मिडियाचेर पळयतले सगळ्यांचे तोंडाचेर एकूच प्रश्न आसतलो, तकलेचेर एक प्रश्न चिन्ह आसतलो, हे BJP कार्यकर्ते हांगा पावले कशे. भारतीय जनता पार्टी जो आसा न्ही ती एक्चुली ग्रास रूट लेवलाचेर जो कोण काम करून येता न्ही ताजेरूच आसा एक्चुली डिपेंडंट. तेजे वयल्यान ही पार्टी. पूण आतां सांगपाक खूब दुख्ख जाता ती पार्टी आतां ती रावली ना. आतां ही पार्टीचें नांवूच आतां प्रायवेट लिमिटेड कंपनी जाल्या. मेन म्हणल्यार आतां पार्टीन सेल्फ रिस्पेक्ट उरलो ना. कशें कोणाक कार्यकर्त्याक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय, कितें जाय तें आतां आमकां मागचें पडटा. आमकां रिस्पेक्ट दिया म्हणून. कित्याक ते विसरले कशें कोणा कडेन वागपाक जाय. कोण उलयता आसतना बाबा तेजें उतरां दोन आयकोपाची हें आतां ना तांकां. पाशेंसूच ना. दे जस्ट कीप वॉकींग. तूं एक उलयता ताजे कडेन कितें जाता तो चलत रावता. म्हणजे मनशाक किंमत ना. हांगा येवपाक कारण कितें? कित्याक आमचें जें आतां हांव सोशल वर्कर म्हणून जें हांव आतां काम करता, इतल्या लोकांक हेल्प करता, बोड्डा जावं खंयच्या एरियाचो म्हाका केन्नाय खंयच्या टायमार फोन येता. नॉट एज अ पार्टी मनीस म्हणून, एज अ सोशल वर्कर. पूण लोक म्हाका तितूनय वळखता की हांव भारतीय जनता पार्टीन काम करता. पूण आमकां एक आशा आसता जे आमचे कोण आसा टॉप लेवलाचे जे व्हडले आसात लिडर्स तेणें आमकां कितें सपोर्ट करचें, लोकांची कामां करपाक सोंपें करपाक हेल्प करचें. बट केन्ना केन्ना आमी पळयता न्ही वी आर ऑल डिसअपॉयंटेड. म्हळ्यार आमकां हेल्प तेंचो मेळना. सो ते आसून समज आमची कामां जायना जाल्यार आमकां तें कित्याक जाय. आमी जें कामां आसा तें हांव स्वता करूं शकता तेंचो हेल्प नासतना मागीर तें आमकां कित्याक जाय हो म्हजो प्रश्न. सो
अशें म्हाका दिसलें कितें आय नीड अ चेंज. आनी आमी जेन्ना वयर सरतात न्ही हें आमकां वयर सरपाक दिना. हें क्लियरली कळयलें आसा भारतीय जनता पार्टीन. वयर लेवलाचेर सुद्दां सगळी खबर पाविल्ली आसा पूण कोण कित्याचेर एक्शन घेना. कोणाकूच वयर काडिना आनी आज पर्यंत एक लिडर तयार करपाक शकले ना. सो हें तुमी तुमचे स्वताक विचारपाक जाय हें अशें कित्याक घडटा फातोडान. कित्याक हे मेन कार्यकर्ता आसा ते भायर सरता. आपलें फ्रस्ट्रेशन दुसऱ्याचेर काडून कोता येना. स्वता आपलें चिंतन करपाक जाय बाबा अशें कित्याक जाता. जावं एक मनीस जेन्ना सोडून वता ताका कन्विन्स करपाचो ट्राय करपाक जाय ताजो प्रॉब्लम कितें कित्याक तो वता त्या पार्टीन जॉयन जावपाक कारण कितें हें सगळें सोदून काडपाक जाय. पूण हें सोदपाक तांकां टायम ना बिकॉज दे आर ऑलरेडी फ्रस्ट्रेटेड. तें फ्रस्ट्रेशन खंय तरी भायर काडपाक जाय. कितें कितें तांकां उलोवपाक जाय म्हणून जीप काडटा आनी लायली ताळें. कितें आतां तें उलयलें. सो इट इज नॉट एक्सेप्टेड एनी मोर. हांव आतां एक गोवा फॉरवर्ड पार्टीन जॉयन जालां कित्याक म्हाका मना पासून दिसता आनी हांवें पर्सनली एक्सपिरियन्स केला हो जो लिडर आसा आमचो सर विजय सरदेसाय ही इज रियली फीट टू बी अ लिडर. असलो लिडर आमकां जाय एक्चुली इन फातोर्डा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट आनी बाकी सगळें आमी पळयतात वेन यू गो टू हिज ऑफीस हाव दे ट्रीट यू. तांचो बारीकान बारीक मनीस तुका कितलो रिस्पेक्ट दिता दॅट वॉट इज रिक्वायर्ड. कोण कोणा कडेन पयशे ना काम ना धंदो ना म्हणून हांगा पडना. आमकां कितें पार्टी पोसना. स्वता आमी कश्ट करता आमी कमयता. कोणें एकट्यान सांगचें बाबा आमी तुमकां पोसता म्हणून. पार्टीक दे आर ओन्ली युजींग अस ड्युरींग इलेक्शन टायम. जशें आपलें काम जाल्यार काडटा भायर उडयता. सो तें आनी खपोवन घेवपाचें ना. हें हांव एकटें म्हणिना हें आतां तुमकां सगळ्यांक दिसून येतलें. हळू कशें एक आनी एक कशें भायर सरता न्ही तें सगळेंच पळयतले. मागीर कितलें फ्रस्ट्रेशन काडपाक तें काडात. बट प्लीज ट्राय टू इम्प्रूव युअर सेल्फ. हे जे कोण स्टेटमेंट दितात न्ही उलोवचे पयलीं 10 वेळा चिंतपाक जाय बाबा आपूण कितें उलयता कोणाचेर उलयता कशे एलिगेशन्स घालतात. पयशे वाडटा म्हणून सांगता. आयज पर्यंत आमी आतां इतलीं वर्सां काम केलां पार्टीन रावन कितलेशे पयशे आमकां पावयले आयज पर्यंत जावं आमी कितले पयशे घेतल्या ते ताणें प्रूव करचें अशें म्हाका मना पासून दिसता. आनी गोवा फॉरवर्ड जी पार्टी आसा आमचे विजय सरदेसाय सर ते म्हाका अशें दिसता न्ही इट इज सडनली शॉकिंग लायक असो सुद्दां मनीस एक आसा कितें ताका आमी कितें काम घेवन गेलें न्ही ही विल से आयदर येस ऑर नो. पूण नो तरी तोंडांतल्यान येवचेंच ना. करता करता. सो दॅट एटिट्यूड ते कमांड आसपाक जाय मनशाक एज अ लिडर. आमी MLA निवडून कितें हाडटा आमचें कामां जावपाक जाय ना की तेंचेंच हें करपाचें म्हणून. समाजाचें काम जावपाक समाज कार्य म्हणल्यार कितें तेंच तांकां मिनींग खबर ना. मोदी म्हणटा सबका साथ सबका विकास. वेरी ट्रू स्टेटमेंट. बरें दिसता आयकोपाक. पूण जेन्ना ते रियली दे इम्प्लिमेंट इट न्ही आमी खंय पावतलीं आयज तुमी चिंतात. बारीक मनशाक वयर काडपाक सोदिनात ते. खंय तरी आमकां दाबोनूच दवरतले आनी तेच जावन सोदता लिडरूच. बारीक मनशाक ग्रास लेवलाच्यान वयर हाडपाक कोणूच ट्राय करना. बट दीस थींग आय हॅव सीन इन गोवा फॉरवर्ड पार्टी जे ग्रास रूट लेवलाचेर जेंकां कांय पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना कांय ना असले मनशाक तेंच्यांनी हाडून कावन्सिलर करून दाखयलें. तांकां खरोच वालोर आय रियली सॅल्यूट हीम. आय समटायम्स एडमायर हीम. ताजे जे विचार द वे ऑफ पॅशन द पर्सनॅलिटी इज अ वेरी डायनॅमीक पर्सनॅलिटी आनी ही इज फीट टू बी फ्युचर MLA. नॉट ओन्ली बाय कंटिन्युअस टायम आनी ताका समज अशें टिकून रावपाक जाय म्हणून तांकां खबर आसा आमी कितें करपाक जाय लोकांक लागून. सो ते करता आमी म्हाका दिसता तांकां आनी कितें सांगपाक पडटलेंशें म्हणून. आमी पळयतात लिडर म्हणल्यार असो जाय आमकां ते आमचे लोकांचें बारीक लोकांचें काम करपाक जाय. बारीक व्हडले वी शूड नॉट डिस्क्रिमिनेट कास्ट क्रीड. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें हें कला हांवें विजय सरदेसाय हितून पळयल्या म्हणून म्हाका मना पासून दिसलें हांगा रावचें आनी सगळ्यांचो विकास जावचो. बायलांक सेल्फ इंडिपेंडंट करचें आपल्या घोवाचेर डिपेंडंट ना अशें कितलेशेच सरान आमचें करून दाखयल्लें आसा. आनी जें हांव आतां भितर सरलां एकूच हितून मेन म्हणल्यार सारको फोकस आसा म्हजो. आय वॉन्ट टू बी इन दीस लायन नॉट ओन्ली फॉर माय बेनिफीट. कोणें दाखोवचें हांव आतां इतलें सोशल कार्य करतां विदावट सपोर्ट ऑफ एनी MLA. पर्सनली आय एम हेल्पींग पीपल वॉट एवर इट मायट बी. केन्ना रातचो 1 जाता 2 जाता म्हाज्या घरान फोन वाजता. आमी सगळें काम जावन लोकां फाटल्यान धांवता कित्याक आमकां कोण कितें दिता म्हणून ना. देर इज अ ह्युमॅनिटी. एकदां MLA जालो म्हणून तूं एटिट्यूड दाखयलो दॅट इज नॉट रायट. तुमी जरी MLA जरी ना जाल्यार पार्टी इज गिवींग समथींग वेर यू आर सर्वायवींग.
लोकांक कित्याक करून दाखोवपाक जाय वेर वी आर नॉट सर्वायविंग ऑन पार्टी एंड ऑल आमी आमचे कश्ट करता आनी आमी करतात कितें करपाचें तें सो म्हाका दिसता असले पार्टीन आमी जॉयन जावपाचें सगळ्यांक आव्हाना पासून आपयता हो प्रोडक्ट जाता तितले तुमी सपोर्ट करचे सगळ्यांनी येवन तेंचे बरोबर उबे रावचें आनी म्हाका इतली खोशी जाता जाणा म्हजे बरोबर आज इतले भायर लोक आयला जेन्ना तांकां कळ्ळें हांव गोवा प्रोडक्टान वता म्हणून तांच्यांनी जावन म्हाका फोन करून म्हटलें तूं आसा जाल्यार आमी तुजे बरोबर येता म्हणून हांवें कोणा आपोवपाची गरज पडना आय एम फिलींग वेरी प्रावड and I am really proud to say I have come here and I am feeling very proud to the people who have come with me. Proudly I can tell. ना कोणाक बाबा तूं यो म्हजे बरोबर यो वगैरे ना कित्याक आमकां गोवा प्रोडक्ट जिखून हाडपाक जाय आनी हांव ताका लागून आयलां आनी लोकांचें कल्याण करपाक जाय कोणाचे कितें प्रॉब्लम्स आसा ते सॉल्व करपाक जाय डेवलपमेंट जाय ऑल थिंग्स काउंट्स सो हें हांव दॅट इज द ओनली मोटो वेर आय एम कम हियर दॅट्स ऑल थँक्यू कितले जाण म्हणल्यार येतले सांगना न्ही आतां हे आमी आतां सुरवात करतात म्हाका दिसता की एक अंडरलायन थॉट कितें आहा की फातोर्डा मतदारसंघात BJPचे खंयचेच कार्यकर्त्याची सतवणूक जावंक ना हांव मंत्री आसतना आनी आतां आमदार आसता 10 वर्सां इन्क्लुडींग दामू नायकाचें जावंक ना प्रायवेट फॉरेस्टान आपलें काडून प्लॉट करून जे वता ताजेर क्वेश्चन घालूंक ना आमी आमकां खबर आहा कोणा खातीर कितें केलां आसतें आज जें उत्तराखंड मॉडल म्हणून लायलां तातूंत कोणाचो फायदो जालो तो म्हाका खबर आहा आसा तितली फॉरेस्ट आतां काबार जातली ती बी ही प्रायवेट लिमिटेड कंपनीचे पात्रांवाक फातोर्डान चिटो दवरपाक ताणें इन्वेस्टमेंट केला रान मारून प्लॉट करपाचें सो हें आमी वयर काडूंक ना केन्ना आनी फातोर्डान सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचप चल या फुडें म्हणटा तें सगळ्यांक घेवन वचप हो विचार आमी सदांच दवरला हो आमचो धर्म कसो दवरला आनी जे कोण अशे प्रोएक्टीव आनीक रायट थिंकींग पॉझिटीव मायंडेड लोक आसात ते आमचे बरोबर येतले खंयच्याय पक्षांतले आसूं आनी तांकां तांचे कॅपेबिलिटीचे प्रमाणे तांकां आमचो पक्ष रिकॉग्नायज करता आनी तांकां त्या हुद्द्यार आमी पावयतले आमी जे राजकारणान कसलोच पॉलिटिकल बॅकग्रावंड नाशिल्ले अशे लोकांक आमी निवडून हाडिल्ले आहा निवडूनच हाडूंक ना तांकां चेअरपर्सन केल्या सो वी हॅव डन वॉट हॅज टू बी डन एंड इन वुमन एम्पावरमेंट आवर नेक्स्ट प्रोग्राम इज एक ऑल वुमन फूड कोर्ट आमी स्टार्ट करतात ते ओपिनियन पोल स्क्वेराचेर 9 डिसेंबराक हो ऑल वुमन फूड कोर्ट देशांत पयलो फूड कोर्ट आसतलो जंय दादलो ना सगळो धंदो चलयता बायल्यो इट वील बी एन ऑल वुमन फूड कोर्ट गोंयांतूच न्ही देशांत पयलो आसतलो अशें आमी फातोर्डेच्यान हो फातोर्डा मॉडल म्हणटा तो गोंयांत दिशा दाखोवपी आसतलो आनी हें मॉडल जर बरो दिसता लोकांक जाल्यार ते आमकां जॉयन जातलेच सो ही एक सुरवात ते कोण अशें म्हणून कोण म्हणटा चर्चा जाल्ली त्यो क्वेश्चन आसा चर्चा नाका क्वेश्चन आसा हांवें काल एक स्टेटमेंट घाला 19 डिसेंबराक गोंयांक आमी मुक्ती दितात म्हणून ह्या भ्रश्टाचारी जनता पक्षाचे सरकारा कडच्यान आनी ही मुक्ती दितना 19 डिसेंबराक गोंयचें कॅबिनेट कितें आसतलें ताजो एजेंडा कितें आसतलो तो हांव दाखयता 19 डिसेंबराक तूं म्हणटलो आयच्यान 19 डिसेंबर म्हणल्यार 1 म्हयनो 5 दीस उरले म्हणून सो इतले फुडें तूं उडयता म्हणून इन कोर्स ऑफ टायम तुका ह्या आठवड्यानूच दिसतलें खंयचे डायरेक्शनान तें वता तें म्हणून गोंयांत एक सिच्युएशन अशें आहा
एक नामनेचो पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजिस्ट प्रशांत किशोरान म्हणिल्लें आहा की देशान आज 3 मतदारांच्या भितर एक मतदार मोदीक मत मारता. आता गोंयांत मोदीक मत मारपी लोक सगळे प्रमोद सावंताच्या सरकाराक मत मारतले अशें ना. हे पळय मोदीक मारिल्ले मत मारपी लोक आमकां जॉयन जातात. सो हाचो अर्थ कितें? 2 लोक अजून उरल्या जे मत माननात बीजेपीक, ते 2 जाणांक एक करप हें गोंयच्या लोकांचो आनी जनतेचो सेंटिमेंट आहा. पब्लीक सेंटिमेंट इज दॅट दोज अगेन्स्ट बीजेपी शूड युनायट. हो सावंतवाडीचो सरकार घरांत हाडूंक एक गोंयकारवादी सरकार येवपाक हे 2 जाणांनी युनिटी करची हें म्हणून म्हाका पुरो जालें. आतां तेंच उलोवंक लागल्या. सो ते उलोवनूच जायना, ते करून दाखोवंक जाय. करून दाखोवपा खातीर इट इज नॉट अ वन वे स्ट्रीट. इट हॅज टू बी बोथ सायड्स. ते बोथ सायड्स तूं दुसऱ्या सायडीन पळय. आतां तो बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ द काँग्रेस पार्टी. ते तुका सांगतले हे आठवड्यान तुका कितें सांगतले विचार तूं. ह्या दिसांनी सगळ्यां कडेन उलयतात. हो सिजन असो आहा की सगळ्यां कडेन उलयतात. थोडे एलायन्सा खातीर उलयतात, थोडे आनी कित्या खातीर उलयतात. पूण कितें जावपाचें आहा तें जातलें. गोंयचे जनतेक तशें उगीच तिश्तावन दवरप हें आमचोय हें ना, आमचें इंटेन्शन तशें ना. वी हॅव टू गीव क्लॅरिटी. एट द सेम टायम आमी जंय आमचे पांय जमनीर फर्मली आहा, ज्या मतदारसंघांनी पांय जमनीर आसात, ते मतदारसंघांनी आमी आमचें काम चालू दवरना. आनी आमी आतां बूथ वर्करांची मिटिंग्यो स्टार्ट करतले पयलीं. आनी ताजे मागीर आमी हें तुका 19 डिसेंबर सांगतात तें कल्मिनेट जातलें. एक गोंयभर एक मे बी एक ड्रायव्ह घेवन, यात्रा घेवन ती 19 डिसेंबराक ती संपन्न करतले. ना आतां डेडलायन दिना हांव. पळय एलायन्साची डेडलायन दिवाळेचे पयलीं बी म्हजे कडेन इनफॉर्मली उलयल्ले आहा लोक. पूण म्हाका एलायन्साच्या बाबतींत इंग्लीश भाशेन एक म्हणणें आहा, वन्स बिटन ट्वायस शाय म्हणून. एक एक्सपिरियन्स एकूचदां न्ही, म्हाका 2दा एक्सपिरियन्स बरे ना. सो दर कितें करता जाल्यार तें कॉन्क्रीट आसपाक जाय आनी तें लोकांचे फुडें आसपाक जाय. घरान एक उलयलें आनी प्रेस कॉन्फरन्साक दुसरें उलयलें अशें जावचें न्ही म्हणून एक हांव सिस्टम इवॉल्व करता. तो इवॉल्विंग सिस्टम गोंयाक न्याय दिवंक पावतलो आनी एलायन्स जालें जाल्यार तें बरें जातलें. हें एलायन्स म्हणटा तें कितें आसता? एलायन्स म्हणल्यार ऑलमोस्ट लायक लग्न तें. तुजें जर सारकें तूं एरेंज मॅरेज करता, प्रपोजल जर सारको वता जाल्यार तें जुळटलें, नाजाल्यार तो डायवोर्स जातलो. म्हणून हांवें पयर एक स्टेटमेंट काडिल्लो, फक्त प्री पोल अरेंजमेंट कितें आसा जाल्यारूच पोस्ट पोल एक्सपेक्टेशन दवरूंक जाता. प्री पोल जर अरेंजमेंट ना जाल्यार पोस्ट पोल एक्सपेक्टेशन कोणें दवरप ना. मागीर म्हणप ना आमी सगळे समविचारी कसले? समविचारी जर आसा जाल्यार आज एक आसूंक जाय बरोबर. मागीर समविचारी म्हणून उलोवंक जायना. हांव गोंयचे जनते फुडें क्लियर करूंक सोदतां की समविचारी लोक एक जावंक जायच, पूण ते आपशींच जातले आनी जिखतकच तुमी आमचे जातले अशें जायना तें. सगळ्यांनी एफर्ट घालूंक जाय आनी कमी एफर्ट घालून चड जिखूंक जाय. स्ट्रायक रेट जर तूं वाडयतलो तुजी काँग्रेस पार्टीची आनी तृणमुलाची, कोणाची, खंयच्या पक्षाची, आम आदमी पार्टीची, एकमेकांचे सगळे झगडून मागीर कोण जिखलो तो जिखलो म्हळ्यार कितें? फकाणां न्ही म्हणटा. तुका दिसता 40 सीट घालपाक म्हाका लोक 40 मतदारसंघांनी वळखुचे ना? आं अजून मेरेन तरी जाणटो दिसना? आवाज बरो आहा? भायल्यान येवन जर तुमी 40 मतदारसंघांनी पावोवंक शकता, आमी पावनात गोंयकार जावन? आमचो स्लोगन पसून कणकर स्लोगन आहा मरे, गोंय गोंयकार गोंयकार म्हणून. सो हांव पावना, पूण हांव कित्याक वचना? कित्याक हें सगळें खातड जावन तिसऱ्याक फायदो जातलो.
हाजो अर्थ आमी भिल्या न्ही, आमच्यान जायना न्ही. चड करून मिडियाक हें लिसांव, मिडिया ह्या दिसांनी फेवरेट धरता कोणाक. एक तकलेन दवरा, फेब्रुवारी 2022 मागीरूय तुमचो पेपर वाचूंक जाय. चड जर आज व्हडली प्रेडिक्शनां दिलीं आनी मागीर थंय झॅर जालें, नंबर 0 जर आयलो जाल्यार पेपराचोय धंदो बंद पडटलो. जे चॅनल सांगतात, गेल्या वर्सा एक सर्वे आयिल्ली, 35% वोट पर्संटेज एकल्याक मेळटा, इतले सीट मेळटा. मागीर दिवाळें काडलें. गोवा फॉरवर्ड म्हणटा तें नांवूच कोणाक खबर नाशिल्लें. फॉरवर्ड ब्लॉक आनी कितें भलतेंच नांव म्हणटाले. आमी गोंयकार, आमकां पल्स लोकांचो खबर आहा आनी आमी सुशेगाद आहा. आमी सुशेगाद गोंयकार. पूण पयशे घेवन भायल्यान आयले आनी प्रेस घेतलो आनी होल्डिंगां घालीं आनी बॅनर मारले आनी नवीच भाशणां केलीं म्हणून गोंयकार पिशे न्ही. फॉर एग्जाम्पल ताणें सांगलां ते भशेन मेन इशू समाजाचे गोंयांत, बहुसंख्य समाजाचे खंयचे इशू कोण घेता? हो समाज अनाडी न्ही. हो समाज एक प्रोग्रेसीव समाज, फुडें वचूंक सोदता तो. अनाडी न्ही ते. तांकां खबर आहा कोणें उलयलां, कोण कितें करूंक सोदता आनी कोण संदी घेवंक सोदता. आनी गोंयची सुसंस्कृत जनतेक हें सगळें खबर आहा. याद करून दिवची पडटली. तें करतले आमी. येस, थँक्यू.